दैवी काकुळतीच्या सर्व भक्तिकांक कापुचीन फ्राद भावांचो प्रणाम. आमी सर कापुचीन फ्राद तुमकां दैवी काकुळतीचें कृपेन भरिल्लें फेस्त मागता. पास्काच्या दुसऱ्या आयतारा दैवी काकुळतीचें फेस्त देखून दैवीक काकुळती विशयांत मोठो नियाळ आज आमी करया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो पास्क परबेचो आदलो दीस, दुसरो दीस साब्बात आनी दबाजीक परबेचो दीस. साब्बाताच्या दिसा कुडी कुर्सार उराना जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण्ण व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजूसवें कुर्सार जोडुल्ल्याचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलोच मोर्न पावला म्हूण पळयवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदल्या एकल्यान भल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण व्हांवलें रगत आनी उदक. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा, तुज्या मोगान आनी तुज्या काकुळतीन तूं आमकां राखताय, आमकां सांबाळताय, तुजो सांगात आमकां दिताय. तुज्या पुता सुम्या जेजू क्रिस्ताक तुजी काकुळट जावन ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय. जेजू, हांव तुजेर भरवसतां, हांव तुका पातयेतां. जेजू, हांव तुजो मोग करतां. पवित्र आत्म्या, देवाच्या आत्म्या, जेजूच्या आत्म्या आमच्या सांगाता राव. तुजी कृपा आमकां दी. आमकां जाय जाल्लें धैर्य दिवन आमच्या जिवितांत सदांच शांत समाधानान जियोंक, धैर्यान जियोंक तुजी कृपा दी. आमेन. मोगाच्यानो, दैवी काकुळतीचें देवासांव प्रारंभ जावन 90 वर्सां जालीं. हें देवासांव आरंभ केल्ली कीर्त भगवंत सिस्टर मारिया फावस्तिना हिका फावो जाता. देवासांव आरंभ जावन 90 वर्सां जालीं, पूण फाटल्या 20 वर्सांत हांवन हें देवासांव मस्त लोकां मोगाळ जालां. 2020 भगवंत पाप साहेब जुआंव पावलो दुसऱ्यान सिस्टर फावस्तिनाक सांत ह्या भगवंत म्हूण पसारतना पास्काच्या दुसऱ्या आयतारा दैवी काकुळतीचें फेस्त आचरण करूंक जाय म्हणून परगटलें. तवळ पर्यंत देवासांव प्रायवेट जावन आसलें. 2000 वर्सांत ताच्या उपरांत हें देवासांव पब्लीक जालें. पवित्र सभेन अधिकृत जावन ह्या देवासांवाक मान्यता दिली. फुडल्या वर्सा म्हणजे 2001 इसवेंत दैवी काकुळतीचें फेस्त संभ्रमत आसतना मिसाच्या वेळार भगवंत पाप साहेब जुआंव पावलो दुसऱ्यान सर्मा वेळार हीं उतरां सांगल्लीं. हीं उतरां सिस्टर फावस्तिनाच्या डैरीर बरोवन आसलीं आनी तीं उतरां सोम्या जेजून सिस्टर फावस्तिनाक सांगल्लीं. दैवीक काकुळट इस्टर गिफ्ट, पास्कांचें देणें दैवीक काकुळट. सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ही दैवीक काकुळट सगळ्या मनशा कुळाक लाभता. आनी हर एका मनशा कुळान, हर एकल्यान हांवें आनी तुवें, आमी सगळ्यांनी त्या काकुळटीचेर पाती येवन तेच्या पांयां तळा येवंक जाय. थवळ मनशा कुळाक, म्हाका आनी तुका शांत समाधान लाभतलें. दैवीक काकुळट एक सागोर.
सागोरू मोगासो, सागोरू बिरमोतीसो, सागोरू बोक्साणेसो, सागोरू कुरपेसो. आनी ह्या सागोरांत आयचो संवसार, आयचो पिडेचो संवसार पिडा, वळवळे, कश्ट, संकश्ट, वैरस, इन्फेक्शन, पॅन्डेमीक, एपिडेमीक हें सकड बुडोवचें, भिजोवचें भोव गरजेचें जावन आसा. The image of the divine mercy fascinates us. It attracts us. दैविक आकुलतेची इमाज आमकां आकर्शीत करता. दैविक आकुलतेची इमाज आमकां सोम्या जेजू थंय व्हरता. एका रितीची वोड ती बुलोवणी आमकां येता सोम्या जेजू सरशीं वचोंक. दैविक आकुलतेची इमाज ल्हान जावं दी या व्हड जावं दी, आमच्या घरांनी, आमच्या कुडांनी, आमच्या वणोदेर, आमच्या आल्तारेर, आमच्या वाहनार दवरून जिजस आय ट्रस्ट इन यू, जेजू हांव तुजेर बरोवस्तां म्हणून सांगून आमची पातयेणी सुम्याचेर दवरून आमचो भावार्थ उसारता. देव मोग आनी हें सत सांजो हांवच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 4 वळ 17 आमी वाचता. देव मोग आनी देवान आमचो मोग केला. सुरवेरतावनच देव आमचो मोग करून आसा. देवान ताच्या मोगान हो संवसार रचलो आनी ताच्या मोगांत देवाचें तें सर्वोत्तम श्रेश्ठ रचना जावन आसलो मनीस आदाव आनी येव ताच्या सांगातास आसलीं. पूण केन्ना आदाव आनी येव तांच्या पातका वरवीं अविधेय जावन देवातान पयस येताना देवाचो तो मोग काकुळट जावन बदलता. देवाचो मोग शाश्वीत, तशेंच देवाची काकुळटी शाश्वीत. देव अरंभ आनी शेवट, तशेंच सोमी जेजू क्रिस्त देवाचें उतर, देवाचो शब्द तोय अरंभ आनी शेवट. देवाची काकुळट सोम्या मारिफात आज संवसाराक आनी आमकां हर एकल्यांक लाभता. पास्कांच्या जागरणेच्या राती इस्टर विजील आमी उजो आशिर्वाद करता. उजो बेंजार करून त्या उज्यांत हांव पास्काची वात पेटयता या जळयता. ती पास्काची वात काडून घेवन हो उजवाड, क्रिस्त उजवाड, क्रिस्त आमचो तसोच संवसाराचो उजवाड म्हणून आमी परगटता. ही वात जळोवच्या पयलें पास्काच्या जागरण्याच्या ते राती एक पवित्र रिवाज आसा. पास्काची वात नव्या उज्यांत हांव जळयतना ताच्या पयलें याजक वातीचेर कुरीस कांतयता. कुर्सा वयर आल्फा आनी ओमेगा ही 2 अक्षरां कांतयता. उपरांत कुर्साच्या बावळ्या वयर, म्हणजे बावळ्या वयर आनी बावळ्या सकयल चारय जाग्यांनी चालू आसच्या वर्साचे आंकडे कांतयता. दाखल्याक हें वर्स 2020 देखून 2020 कांतवणी चलतना याजक सांगता, उबो भाग कांतयतना क्रिस्त काल आनी आज, आडवो भाग कांतयतना क्रिस्त अरंभ आनी शेवट, परत आल्फा आनी ओमेगा, उपरांत
वर्साचो पयलो अंकडो कांतयतना, पयलो अंकडो 2 कांतयतना सर्व काळ, दुसरो अंकडो कांतयतना शेकडे तशेंच तिसरो अंकडो कांतयतना ताकाच महिमा आनी पदवी, आनी चवथो अंकडो कांतयतना सासणाच्या सासणाक आमेन म्हणून उसारता. उपरांत 5 दुंपाचे गुळे कुर्सार तो तोपता, लायता. ते गुळे लायतना याजक सांगता, आपल्या पवित्र आनी महिमेवंत गाया वरवीं, हांगा उगडासात दवरचें, आनी महिमेवंत गाया वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आमकां राखो आनी आमकां सांबाळो. देवाची काकुळट क्रिस्ताच्या महिमेवंत गाया वरवीं आमकां लाभता म्हणून पास्कांची वाती सांगता. देवाची काकुळट शाश्वत. देवाची काकुळट शाश्वत तरी दैवी काकुळटीची ती इमाज, ती कितें आमी मान करता त्या इमाजीक, त्या रुपण्याक एक चरित्र आसा. दैवी काकुळटीचें नवें जावं दी, डिवायन चॅपलेट जावं दी, 3 वरांचें तें मागणें जावं दी, हें फामाद केल्लें दैवी काकुळटीची आपोस्तल सिस्टर धार्मीक रिलिजियस भयण एक अंकवार सांत फावस्तिना कोवाल्स्का 20व्या शतमानाच्या सुरवेर सांत फावस्तीन पोलंडांत जल्माली. एका दुबळ्या कुटुंबांत ती जल्माली. 10 भुरगीं सिस्टर फावस्तिना तिसरें चेडूं जावन जल्मालें. सांत फावस्तिना तिच्या डायरींत सांगता, बरयता, हांव 7 वर्सांचें आसतना देवाचो ताळो म्हाका आयकलो. त्या ताळ्यान तुवें धार्मीक भयण जावंक जाय म्हणून म्हाका सांगलें. पूण तवळ म्हाका ताचो अर्थ समजलो ना. हांवें कोणे कडेन सांगलेंय ना आनी कोणेय म्हाका ह्या विशयांत मजत दिल्ली ना. 16 वर्साचें आसतना हांव म्हज्या वडिलांक आदार जावंक एका घरा सर्वंट जावन काम करूंक सुरू केलें. त्या 16 वर्सांच्या प्रायर परत हांवें सिस्टर जावंक जाय, हांवें एक धर्मीक भयण जावंक जाय, हांवें मागणें करूंक जाय, हांवें उपास करूंक जाय, हांवें प्राजीत करूंक जाय, हांवें दुबळ्यांचो मोग करूंक जाय आनी प्रत्येक जावन सोम्या जेजूचो कुर्सायल्ल्या सोडवणदाराचो मोग करूंक जाय म्हणली ती एक आशा, ती एक वड म्हजे थंय सड जावन येता आसतना हांव कॉवेंताक येता म्हणून म्हज्या माय बाबा लागीं हांवें सांगलें. पूण ती दुबळी देखून नाका पुता ती म्हणाली. देखून हांवें म्हजें तें देव आपोवण्याचें मेट पाटी काडलें. एक दीस हांव आनी म्हजी भयण सांगाता घरा डान्स करनासलें. हांव नाचोन आसतना घरांत आसलीं दुसरे संदे सकड ताळयो पेटतली, सकडां भोब घालतालीं संतोसान आमी डान्स करतले. हांव सकडांकी संतोश आसलो आनी त्या संतोशांत हांव डान्स करतनाच सोम्याचें एक दर्शन म्हाका दिसलें. त्या सोम्याक मारतले, त्या सोम्याची कूड विणगी आसली. सोमी जेजू क्रिस्त दुखीन वळवळतलो आनी सोम्यान म्हाका सांगलें, हांवें आनी कितली दूख सोंसची आनी तूं केदोळ पर्यंत म्हाका अशें फटयताय. हें आयकल्लेंच म्हाका बेजार जालें. हांवें डान्स करचें रावयलें. म्हाका तकली पडटा म्हणून हांव सायडीक येवन बसलीं. उपरांत सकड तांच्या कामार मेतेर जावन आसतना हांव लागीं आसल्या इगर्जेक कॅथेड्रलाक गेलीं. थंय कॅथेड्रलांत
तबर्नकलाच्या मुखार त्या पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार आराधन करून सरपडून हांवें मागलें, सोमिया म्हाका वाट दाखय, सोमिया तुजी म्हाका खुशी कसली म्हूण तूं कळय म्हणून हांवें मागलें. आनी सोमिया स्वताळो म्हाका आयकलो. त्या सोमियान म्हळें, तूं वॉर्सो शहराक वच. वॉर्सो शहर कोवाल्स्कातावन सिस्टर फौस्तीन जल्मल्लो तो जागो. थंय तावन 81 किलोमीटर. सोमिया स्वताळो आयकल्ली सिस्टर फौस्तीना तक्षण पाटींग घरा येता. घरा येवन कोणाकी सांगनासतना एका भयणी कडेन मात्र कॉन्फिडेन्शियल जावन सांगता आनी गल्ल्या वस्तुरारच ती ट्रेनार बसता आनी वॉर्सो शहराक येवन कॉवेंतातावन एका कॉवेंतातावन आनी एका कॉवेंताक येता. बागेल तापडता पूण कोणी तिका रीग खंयच्या कॉवेंतांनी रीग दिली ना. उपरांत सिस्टर्स ऑफ आवर लेडी ऑफ मर्सी ह्या अभ्यासाच्या कॉवेंतान बागेल उक्तें केलें, म्हाका स्वागत केलो, पूण एका कंडिशन आसलें, सद्याक एका वर्साक मात्र. आनी जर तर तूं मात्र जाताय तर तुज्या त्या लोबाचें मोल तुवें दिवंक जाय असल्या कंडिशनार तिका स्वागत केलो, येवकार मागलो. मोटव्यान सांगचें तर सिस्टर फौस्तीना माद्र जाली. माद्र जावन 13 वर्सां ती जियेली. आनी ह्या 13 वर्सान सिस्टर फौस्तीनान 3 कॉवेंतान सेवा दिल्ली. एका कॉवेंतांत कुजनांत काम करून आनी एका कॉवेंतांत गार्डनर जावन काम करून, उपरांत आनी एकांत पार्लरांत सेवा दिवन. आनी ह्या 3 कॉवेंतांनी सेवा दिवन आसतना दुबळ्या धाकट्यांचो मोग तिका आसलो. भुकेन आयिल्ल्यांक ती जेवण दितली, कश्ट संकश्ट तांचे ती आयकतली आनी मस्त सुरसुरे तिका भोगतले. दुबळ्यांचो, धाकट्यांचो, गरजेवंतांचो तिका मस्त भोव मोग आसलो. फकत 33 वर्सां ह्या संवसारांत ती जियेली. 1905 1905 ती जल्मली आनी 1938 1938 ती मरण पावली. पूण ह्या 33 प्रायर तिणें केल्ली ती सेवा, तिणें दैवे काकुळतीचें तें देवासांव वाडोवंक काडिल्ली मेहनत निजायकी होगळीकेक फावो. दैवे काकुळतीच्या इमाजे विशयांत सांत फौस्तीना तिच्या डायरींत अशें बरयता, 1931 इन 1931 हांवें एक सोमयाचें दर्शन देखलें. सोमी जेजू उबो जालो. सोमयाचें नसाण सगळें दोवेंच आसलें. सोमयान धवो दोगलो नसलो आनी हो धवो दोगलो देवाच्या पवित्रपणाक, सोम्या जेजूच्या पवित्रपणाक आनी तांच्या बागेवणपणाचो संकेत जावन आसलो. सोमयान उजवो हात उबारून बेसांव दिलें. सोमयाचो दावो हात ताच्या काळजा वयर आसलो आनी त्या काळजांत 2 रंगाचीं, एका कुशीन तांबडी किरणां आनी एका कुशीन पेल म्हणजे दवशीं किरणां वाळटालीं. हें दर्शन पळयल्ली हांव शर्मेली, हांव भियेली, हांव अजापली. संगतस काळजांत मती भितर एका रितीचो संतोशय म्हाका जालो. मौनपणान स्तब्ध जावन तें दर्शन देखतना सोमया स्वताळो म्हाका आयकलो, फौस्तीना, ही इमाज म्हळ्यार तुवें म्हाका कशें पळयलां तशें पेंट करूंक जाय. तें पिंतूर पेंट केल्या उपरांत जिजस आय ट्रस्ट इन यू, जेजू तुजेर हांव बरवस्तां म्हणलीं तीं उतरां तुवें त्या पिंतुराचेर कांतोवंक जाय. उपरांत हें पिंतूर पयलें तुवें तुज्या कॉवेंतांत
उपरांत ह्या पिंतुरा सांगाता दैवीक काकुळटीचे ते देवा सावन सगळ्या संवसाराक पावय जाय म्हणलो एक संदेशी म्हाका दिलो. सांत फौस्तिनान काकुळदार सोम्याचें दैवीक काकुळटीचें दर्शन देखलें. पूण त्या दर्शनाचो कसलोय अर्थ तिका समजलो ना. देखून सोम्या लागीं तिणें वचून मागलें, सोम्या ह्या दर्शना विशयांत तुज्या रुपण्या विशयांत म्हाका समजय म्हणून तिणें मागलें. सोम्या स्वताळो परत तिका आयकलो आनी सोमी त्या ताळ्यांत सांत फौस्तिनाक सांगता, तुवें देखलीं तीं तांबडी किरणां, तीं तांबडी किरणां म्हज्या रक्ताचो संकेत. तीं धवीं किरणां उदकाचो संकेत. हांव कुर्सार मरता आसतना, वळवळटा आसतना, मेल्या उपरांत एका शिपायेन भाल्यार म्हजें कडवळ तोपलें. थोबळ उदक आनी रगत विंगड जावन वळ्ळें. आनी तें रगत आनी तें उदक म्हजी कृपा, देवाची कृपा, देवाची काकुळट. आनी देव धराळ माफान ताची काकुळट ह्या संवसाराक वळयता, दिता म्हणल्याचो अर्थ ह्या किरणाचो जावन आसा. धवें तें उदक आमी आनी आमचे आत्मे सोमी देव नितळ करता म्हणलो तो एक अर्थ जावन आसा. अर्थ समजल्ल्या फौस्तिनान उपरांत एक हाच्या वयर सोम्याच्या रक्ता वयर आनी सोम्याच्या उदका वयर एक मागणें घडलें. आनी एक इंट्रस्टींग भोव आसक्त उपजोवची एक चरित्र आसा ह्या दैवीक काकुळटीच्या पिंतुरा विशयांत, ह्या इमाजी विशयांत. सिस्टर फौस्तिनाक सोम्यान तिणें ताका कसो पळयलो तें दृश्य पेंट करूंक सांगलें. फौस्तिनान पयलें इंगळो उपयोग करून दैवीक काकुळटीचें पिंतूर सोडोवंक प्रयत्न केलें. तिच्यान साध्य जालें ना. तिणें तिच्या सांगाती सिस्टरांची मजत मागली, तांकांय जालें ना. सिस्टर फौस्तिनान कॉवेंताक, मिसाक आनी कुमसाराक येवच्या याजका लागीं घडली गजाल विवरून सांगली. हो याजक बाप मायकल सोपोको युनिवर्सिटींत एक प्रोफेसर आनी युनिवर्सिटींत थियोलॉजी देवशास्त्र तो शिकयतलो. फादर मायकल सिस्टर फौस्तिनाक मजत करूंक मुखार आयलो. हाणें थियोलॉजी शिकोवच्या युनिवर्सिटींत आर्टाचो कला शिकोवचो एक प्रोफेसर आसलो आनी एक उत्तीम आर्टिस्ट कलाकार म्हणूनय तो नांव वाडल्लो. ताचें नांव एवजिनियूस काझिमिरोस्की. फादर मायकलान एवजिनियसाची कुमोक विचारली आनी त्या आर्टिस्टान जायत म्हळें. सिस्टर फौस्तिनान तिणें देखिल्ल्या काकुळदार सोम्याचें रुपणें विवरून सांगलें. एवजिनियसान ह्या कलाकारान जेजूचें रुपणें सोडोवंक फादर मायकलाकच धवो दोगलो घालून उबें केलो. कलाकार एवजिनान दैवीक काकुळटीचें रुपणें सोडोवचे पयलें थोडीं धार्मीक पिंतुरांय सोडयल्लीं. पूण सिस्टर फौस्तिनाच्या कल्पना प्रमाणें काकुळदार सोम्याचें पिंतूर सोडोवंक मस्त त्रास ताका जाले. सिस्टर फौस्तिनाक हे पिंतूर संपूर्ण जाल्या उपरांत ती तृप्ती लाभली ना. ती रडोवंक लागली. तिणें पळयल्लो तो दैवीक काकुळदार जेजू, सोमी जेजू क्रिस्त आनी ह्या आर्टिस्टान सोडयल्ल्या पिंतुराक मस्त फरक आसलो. सिस्टर फौस्तिनान जेजू लागीं विचारलें, हू विल पेंट यू एज ब्युटिफूल एज यू आर? तुजी अपुरबायेची सोबाई आसा तशें कोण सोडयत? ताका सोम्यान दिल्ली जवाब ही, द ब्युटी एंड ग्रेटनेस ऑफ दिस पिक्चर लायज नॉट इन द ब्युटी ऑफ द कलर नॉर ऑफ द ब्रश बट ओन्ली इन माय ग्रेस. ह्या पिंतुराची सोबाई आनी वर्तेंपण कलरांत, रंगांत ना. ह्या आमी उपयोग करचे, तुवें उपयोग करच्या ब्रशांत ना.
ह्या पिंतुराची सोबाई म्हज्या कुरपेर हुंदोन आसा, देवाच्या कुरपेर हुंदोन आसा. दैवीक काकुळतीची 3 रितीची देवासावां आज चालू आसात प्रस्तुत. पयलें देवासांव दैवीक काकुळतीचें तें फेस्त पास्काच्या दुसऱ्या आयतारा आमी संभ्रमता. दुसरें देवासांव दैवीक काकुळतीचो तेर्स डिवायन चापलेट. आनी तिसरें देवासांव दनपारां 3 वरार म्हणचें तें मागणें, द ग्रेट आर. दनपारांचें तिसरें वर, तें एक व्हड वर. सुम्या जेजू क्रिस्तानांस ह्या वेळार जर तर कोणी मागता, कोणीय येवन मागता, भोंवडतान मागता, तर ताका हांव दिनासतना रावना म्हणून बसवणी फावोस्तिनाक दिल्ली. देखून आज सबार भक्तीक 3 वरार तें मागणें मात्र न्ही, दैवीक काकुळतीचो तेर्सी करतात. आज ह्या दैवीक काकुळतींतावन आमी कितें समजता? एक विशय आमी मनान दवरूंक जाय. नो सीन इज ग्रेटर दॅन गॉड्स मर्सी. आमचे खंयचेय पाताक देवाच्या काकुळती प्रास उंच न्हय, व्हड न्हय. खंयचेय पाताक देवाची काकुळत ती उंच, तिका मीत ना, घड ना, धराळ माफान आमकां लाभता. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमच्या अस्कतकाये वयर, आमच्या पातकांचेर आमी फोकस करचें नाका. आमच्या पाड कृत्यांचेर आमी फोकस करचें नाका. पाड संवयांचेर मात्र फोकस करचें नाका. बगार सोम्याच्या काकुळतीचेर आमी फोकस करया, गमन करया. कित्याक ती काकुळत आमकां लाभल्यार, आमी ती मागून जोडल्यार आमकां आमच्या अस्कतकायेंतावन, पाड संवयेंतावन खंडीत जैत व्हरूंक साध्य. आयचो हो संवसार सर्व पिडेशिड्यांतलो नितळ जावंक आसा. आमी हर एकल्यांनी नितळ जावंक आसा. पिडेंतावन आमकां सुटका जाय. आमी आज आमच्या घरांतावन भायर वचूंक जाय. इगर्जेक वचूंक जाय, पवित्र जाग्यांक वचूंक जाय. आमच्या भुरग्यांनी आज इस्कालाक वचूंक जाय. परगवांत आसल्ल्यांनी गांवांक येवंक जाय, गांवांत आसल्ल्यांनी परगवांक वचोंक जाय. परत आमचे बिझनेस आरंभ करूंक जाय. परत आमचो दिसपडटो ग्रास जोडूंक आमी काम करूंक जाय. वैजांक, नर्सांक धैर्य जाय. सरकाराक, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक, मुखेल्यांक सारकी जाणवाई जाय. पुलिसांक, सेफ्टी आनी सेक्युरिटी पर्सनलाक तांकांय मजत जाय, कुमोवंक जाय. मरण जाल्यार आमच्या कुटुंबांत जावं दी, लागशिल्ल्यान खंय जावं दी, मरणाक वचोंक आज आमकां जायना. एक भुरगें जल्माल्यार आमच्या कुटुंबांत तो संतोश वांटून घेवंक, भुरग्याक पळोवंक एक अवकाश आमकां ना. कितलो लोक आयच्या दिसा वाटेर, रस्त्यार शिरकोन वळवळटा, खाम ना. भुकेन, थानेन ती वळवळटात. न्हिदोवंक, रावोंक एक सारको जागो ना. देखून दैवीक काकुळतीची मजत आमी मागया. जिजस, आय ट्रस्ट इन यू. जेजू, हांव तुजेर भरवसतां म्हणून परत परत मागया. हे जेजू, कुर्सार तावन तुवें तुजे काकुळतीच्यो झरी देंवयल्योय. हे काकुळतीच्या भंडारा तुज्यो काकुळती आख्या मनशा कुळाक उदंड माफान दी. जेजूच्या काळजांतावन वाळटल्या रगता आनी उदका तुजेर हांव भरवसतां. आमेन. सस्नाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोमी आनी सुडवणदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फरेकपणा पासत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता अमारा, आमची
आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजू तुजेर हांव बरो आसतां.